BJP Goa's President Damu Naik said the party is following a clear process. After the core committee meeting yesterday, today's meeting with MLAs and ministers focused on the upcoming assembly session. He emphasized that the Vidhan Sabha is the platform to raise and resolve people's issues. तुमची मिटींग जाली लेजिस्लेचर एम एल ए आनी पार्टीक. हय. हय, कितें डिस्कशन जालें? पार्टीची एक प्रक्रिया आसा, त्या प्रक्रियेचो भाग हो. काल कोर कमिटीची मिटींग जाली आनी आयज सगळ्या आमदारांची, मंत्र्यांची आनी पार्टीचे बरोबर जे अलायड पार्टनर आसा तांची सगळ्यांची बसका, इंडिपेंडंट एमएलए जे आसा. फाल्यां येणारी विधानसभा, विधानसभेच्या निमतान भितर सगळ्यांनी कशें आपापले विशय जे आसात ते वेवस्थीतपणे मांडप. आमचे आमी देशा खातीर आसा, आमी गोंयच्या खातीर आसा, गोंयचे जनते खातीर आसा आनी विधानसभा ही अशें एक प्लॅटफॉर्म आसा जाचे हातून भितर आमदारांनी आपले विशय वेवस्थीत मांडून जनतेच्यो कितें समस्या आसात त्यो सोडोवच्यो आसता. नॉर्मली गोंयान भितर कितें आसता, काही गजाली आमदारांचेर येतात, पण ते ऑफिसर्स आसतात, आयएएस ऑफिसर आसता, एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसर्स आसतात. ते अनेक गजालींनी भितर केन्ना केन्ना ह्या आमदाराक सुद्दां खबर नासता खंयची गजाल कशी जाल्ली आसा, खंयच्या कोणाक परमिशन कशें दिल्लें आसता. सगळे गजाली कितें कळपा इतले तितले आमचे कडेन प्रत्येक आमदार कितलो तितलो हें आसना. सगळें प्रत्येक पयलीं पासून आतां पर्यंत प्रश्नाच्या माध्यमांतल्यान तांकां तें कळटा, उत्तर कळटा की अरे, हें अमकें जालां, तें तमकें जालां काय कारण किंवा किंवा चुकीच्या पद्दतीन जालां. त्या आमदारांनी वेवस्थीतपणे ते विशय विधानसभेन मांडून लोकांचे प्रश्न आसा ते सोडोवपा खातीर तांकां काही कोणाची कितें इन्क्वायरी, मार्गदर्शन आनी सगळें आसा आनी ग्रूप मॅनेजमेंट जो कसो करप हाजेर आशिल्लें. सर, जेन्ना तुमी एसेंब्लीची तयारी म्हणटात जाल्यार तुमच्या वांगडा आयज आमकां स्पिकरूय दिश्टी पडले. सो स्पिकर न्युट्रल बॉडी न्हू? स्पीकर हो भारतीय जनता पार्टीचो आसा, पण तो हातून नाशिल्लो, मिटिंगेन नाशिल्ले ते. लास्ट आतां भितर आयला. स्पीकर हो न्युट्रल बॉडी आनी भारतीय हातून भितर, तातूंत भितर ताजो खंयच सहभाग नाशिल्लो. तो तुमीच पळयला मरे, तुमी भायर बशिल्ले तेन्नाच आतां आयले. सर, मेजर कितें विशय डिस्कशन जालें आनी कितें मंत्रीमंडळाचेर? अनेक विशय आसा. मंत्रीमंडळ. विधानसभा जावं सगळे, मागीर सगळे ही विधानसभा पयली सगळी जावनी म्हणून सगळे रावले व्यवस्थित. विधानसभा चान्सेस आहा रे सगळे. ते तसं पयलीं पासून सांगलां आमी, जातलें. तांचे सगळ्यांचो एकंदर तांचोय सगळो आढावो आसा तो सगळे आमी घेतले, कारण शेवटी कितलो आमदार लोकां खातीर कितलो एक्टीव आसा आनी तो कसो पर्यंत आसा, हे हे सगळे गजाली आसात त्यो ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान आमकां कळटल्यो. आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे काही हे आसतले, पदाधिकारी आसतले, तेय बीन ह्या विधानसभेच्या काळान भितर सगळ्यांचे म्हणजे बाकी सगळे गजाली आसा त्यो सगळे. मंत्री अलेक सिकेरा नासले, मंत्री अलेक सिकेरा. तेजे हेल्थ इश्यूज आहा. ताणें सांगलां, कळयलां की ते तांचें हें बरें आसा. असेंब्लीन येतले ते? हां? असेंब्लीन हजर. हय. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.